अ, काल जी दिल्लीची माजी मुख्यमंत्री आणि करंट ऑपोजिशन लीडर ऑफ दिल्ली विधानसभा आणि गोंयची प्रभारी श्रीमती आतिशी नाईक आतिशी हांगासर विजीट दिली. तेच्या वांगडा गोंयचो अध्यक्ष आपाचो अमित पालयेकर आसलो. तेंच्यांनी एक सदिच्छा भेट दिली. ती खंय तरी दिसून येयल्लें आहा की ते आपले पार्टीचो विस्तार करपाक पळयता गोंयभर. बरी गजाल आहा. प्रत्येक पार्टेक हो अधिकार आहा की आपले पार्टीचो विस्तार करप, आपले पार्टीचो बरे तरेन प्रचार मांडप. ते आपले पार्टीच्या संदर्भान म्हाजे कडेन हांगासर येयल्ली की आपाक जॉयन जावचो तुवें. जेणे करून आपले जे कितें तत्वां आहा, आपले जे कितें विचार आहा, हे फुडें व्हरपाक लागून तुवें आमच्या वांगडा जॉयन जावचें अशें म्हणून ती एक प्रस्ताव दिवपाक म्हणून हांगासर येयल्ले. एक सदिच्छा भेट आसली आमच्या घरा कडेन हांगासर. म्हज्या घरा कडेन कोणूय येवंक शकता, हांव कोणाक आडोवंक शकना. आनी एक पार्टी लिडर म्हणटकूच ती आपले पार्टीचें काम करून गोंयांत प्रचार वाडोवपाचें काम ती आपले परीन करता. सो ती एक अशीच च्यायेच्या निमतान येयल्ली हांगासर. गोवा भाजपचे तुम्ही माजी आमदार अशा परिस्थितीन जरी तेंच्यांनी सदिच्छा भेट दिली, राजकारणान कितें आसा रोखडेच उलट सुलट चर्चा जातात. तुमचें कितें मत आसलें ह्या बाबतींत? हांव गोवा भाजपचो जरी माजी आमदार जाल्लो जाल्यारूय आयज जी तत्वां भारतीय जनता पार्टी भितर जी रुजलेली आसली पयलीं ती आयज ह्या फाटल्या 10 वर्सांक खंयच उरलेली ना. सो हो सगळो विशय उलोवन, कारण आयचे जे भारतीय जनता पार्टीचे खरें हांगासर जी गोंयांत पार्टी रुजयल्ली आहा ते आयज खंयसरूच ना. ते सगळे सायडीक पडलेले आहा आनी भलतेच भारतीय जनता पार्टीचेर कब्जा करून बसलेले आहा. सो हेका लागून ही जी तुजो हें आहा, उल्लेख आहा तो खंय हेका रिलेटेड ना असो दिसता. सो तशें कांय ना. ना म्हणजे सध्या जे गोवाचे नेतृत्व मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत चलयता हें सारकें ना अशें तुमकां म्हणपाचें आसा. नेमकें कितें गोंयचें म्हणूंक सोदता? भाजप सरकार जें आहा हेजेर खूब लोकांची नाराजी आहा. हें सरकार फक्त बातां मारपाचें सरकार जाल्लें आहा. प्रत्यक्षान कांय करिना. म्हणजे व्हडल्यो व्हडल्यो गजाली डिक्लेअर करता, पूण तूं प्रत्यक्षान पळोवंक वयशी जाल्यार थंय कांय ना. म्हणजे लोकांचे कान सादा भाव म्हणटा, कानांक तेंच्या आयकपाक बरें दिसता, पूण जेन्ना प्रत्यक्षान वचोन तेजे कांय गोश्टी आयज 3 दिसांनी पंचायतीन वच तुका हें काम करून मेळटलें, सगळी बोगस, फटींग. 3 दीस कित्याक आहा तेंचे सेक्रेटरीच सारके आसना, बाकीच्यो गोश्टी आसना. 3 दिसांनी कशें काम जातलें? सो ह्यो लोकांक बरें दिसपाक लागून हो सरकार जो आहा हो उलयता, पूण प्रत्यक्षान काम कांय ना. लोकांची नाराजी भरपूर आहा. लोक तेंचे दहशती सकयल आहा. लोक भिवन आहा तेंकां. पण 2027च्या विधानसभा इलेक्शन केन्ना येता हो गोंयच्या लोकांचो एक हें आहा. एंटी इन्कम्बन्सी भरपूर वाडलेली आहा भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारा बद्दल. हेका लागून खंय तरी नेतृत्व बदल जावपाक जाय अथवा पक्ष बदल जावपाक जाय अशें तुमकां दिसता? नेमकें कितें म्हणूंक सोदतात तुमी? 27 पक्ष बदल जावपाक जाय गोंयांत. आयज तेंचें नेतृत्व बदलप काय कितें करप हो तेंचो विशय. आयज लोकांनी तेंकां निवडून दिल्ले आहा, तो तेंच्या नेतृत्वान विशय घेवपाचो आहा. तें म्हजें कांय म्हणणें ना तेजेर की कोण बदलचो कोण ना बदलचो. फाल्यां मंत्रीपद सुद्दां कोणाक मेळचें कोणाक ना मेळचें म्हजो हो विशय न्हू. पूण 27 पार्टी बदलची, सरकार बदलचो हो गोंयच्या लोकांचें परसेप्शन आहा, गोंयच्या लोकांचे हे विचार आहा आनी बदलतले अवश्य. लोक जे भशेन 2012 जे भायर सरलेले पळय हांगासर सत्ता परिवर्तन करपाक, तीच स्थिती 2027 हांगासर लोकांक दिसण्याक येतली. तुम्ही म्हणटा 2012 भरलो, पूण लास्ट टायम शेवटी घोळोन शेवटी BJP सत्तेर येयली आनी तेंचेच सरकार जालें. तशें फुडें जातलें अशें तुमकां दिसना? ना, हे लोकांनी विचार करपाक जाय. ज्यो आयज वेगळे तरेन पार्टी आपले हे करतात पळय तेंच्यांनी एकी कडेन येवपाक जाय. तुमी वोटींग पर्संटेज जर पळयशात फाटल्या हेची जाल्यार भारतीय जनता पार्टीक 33 ते 35% पडलेली आहा. एज वेल 65% ते 67% ही वोटींग पर्संटेज जी आहा ही ऑपोजिशनान आहा. म्हणजे इतलेंच जालां की डिवायड जाल्ली आहा. सो इन फ्युचर लोक हेजेर बरे तरेन विचार करतले. लोक हुशार जाल्ले आहा. लोकांक 1-2 ना भोगलें. सो आतां खंयच मिस्टेक जावची ना. लोक एकी कडेन येवन वोटींग करतले आनी हेंकां घरा धाडटले. हेका लागून भावी फुडें वचून खंय तरी आप हो पर्याय असो तुमकां दिसता? तेजेर अजून कांय विचार करूंक ना. तेंच्यांनी जरी म्हाका एक प्रस्ताव दिलो, ते एक सांगलें की तुवें आमच्या वांगडा येवचो. हे तरेचे आसता आनी प्रत्येक पार्टेक प्रत्येक लिडराक तो अधिकार आहा देशभरांतल्या की कोणें आपले पार्टीचो विस्तार खंयसरूय करपाचो हो तेंचो अधिकार. सो म्हाका येवन सांगलें, पूण हांवेनूय तेंकां सांगलेलें आहा की हांव 2 फावट हारलां.
2 फावट हारप म्हणजे हांव एकलो हारोंक ना, किरण कांदोळकर हो एकलो हारोंक ना, सबंद जे म्हजे वोटर आहा, म्हजे कार्यकर्ते आहा थिवीवरांतले, हे लोक हारलेले आहा. म्हाका तिसरे फावट खंयच्याच कार्यकर्त्याक, खंयच्याच वोटराक हारोवपाचो ना. सो म्हजो जो हे फावटी विचार आसतलो हो तांकां विचारून म्हजो निर्णय आसतलो. आयज मेरेन जे हांव थिवीभरांत भोंवत आसा थंय सगळ्यां कडलो आवाज म्हणजे 80% लोकांचो आवाज जो आहा हो येता तूं इंडिपेंडंट वच म्हणून. सो आयज मेरेन हांव इंडिपेंडंट आहा. खंयच्या पार्टेक जेन्ना हांव एटॅच जावपाचें, जॉयन जावपाची जेन्ना गरज जातली त्या वेळार अवश्य हांव म्हजे सबंद कार्यकर्त्यांक ईच एंड एवरी वोटराक म्हटल्यार जाता हांव कन्सल्ट करूनच जातलो. कारण म्हाका हे फावटी म्हज्या वोटराक हारोवपाचो ना. तेंचें नेतृत्व 27च्या विधानसभा भितर तेंचें नेतृत्व आसपाक जाय ही म्हजी इच्छा. मधोमध तुम्ही खंय तरी गोवा फॉरवर्ड पार्टी वांगडा खंय तरी तुम्ही एक लायमलायटीन परत येवपाक सोदतात. ना पळय, लोकांचे हांगासर थिवेचे प्रश्न खूब आसले. बेश्ट्यो सायनी मारल्यो आनी प्रेस घेतली हांवें म्हणून लोकांचे विशय मिटना. हे विशय जे आसता हे विधानसभेन येवपाक जाय. आनी म्हजे कडेन आमचे जे लोक आहा, म्हजे सपोर्टर आहात म्हणात किंवा थिवेन जे पिडेस्त लोक आहा, जे पिडलेले आहा, जे आमदार तेंचे कांय आयकना, सरकार तेंचे कांय आयकना, अशा लोकांचे जेन्ना विशय जे आसले ते म्हाजे कडेन हांगासर येयले. म्हणपाक लागले ना हे विधानसभेन काडपाक जाय. हांवें म्हणलें कोणाच्या थ्रू काडया. तेंच्यांनीच म्हाका लोकांनीच सांगलें विजयाक मातसो मेळन दी आपल्याक. सो तेका लागून हांव लोकांक लागून विजया कडेन गेलो आनी विजय एक बरे पैकी मुद्दे मांडले. अशें हें कांय आसना. आनी जेन्ना पळय आपूण खंयसरूय वयता, आपूण खंयसरूय कितें करता आनी म्हजें काम जर ते विजयान केलें, लोकांचे प्रश्न मांडले, जाल्यार तेज्या वांगडा म्हाजी बरी दोस्ती आहात. अशें कांय ना की हांव पार्टेन जॉयन जावंक ना न्हू. पार्टेन जॉयन जावप आनी तें म्हणजे अशें कांय ना की फाल्यां हांवें कोणाकूच हडकोवप ना. आमी विरोधक सुद्दां मेळ्ळे तांकां बऱ्यो गजाली सांगता ना, तेंच्या वाडदिवसांक वयता. आमीच कित्याक सगळे BJP वाले वचना. सगळ्यांचे वयता. दॅट मिन्स तो कितें पार्टेन येयलो अशें कांय आसना. परत खंय तरी घरा वचपाची BJPन ऑफर येयली जाल्यार ती स्विकारचे ना. सद्या BJPचेर हांवें सांगलें तर हें एंटी इनकम्बन्सी खूब आहा आनी म्हजे कार्यकर्ते तरी म्हाका दिसता रेडी आसचे ना. म्हजे कार्यकर्ते तरी रेडी आसचे ना. हांव तेजेर सद्या तरी कांय उलोवंक शकना. पूण म्हजे कार्यकर्ते 80% लोक जे आहात वोटर म्हजे ते म्हाका सांगता एज अ इंडिपेंडंट वच म्हणून. आनी आयज मेरेन तो विचार आहा. सद्या तरी खंयचेच पार्टेक जॉयन जावपाचो विचार ना. ती सुद्दां आतिश येयले आनी सांगता तांकां कार्यकर्त्यांक विचरून, लोकांक विचरून हांव निर्णय घेता. हो एक सहज सिंपल हो आन्सर, कॉमन आन्सर म्हटल्यार जाता हो. त्या वेळार म्हणजे लास्ट टायम खंय तरी तुमच्याच कार्यकर्त्यांनी तुमकां डावलून भाजपाक सत्तेर हाडले. म्हणजे खंय तरी तुमचेर तेंचो विरोध आसा, रोश आसा अशें दिसना. ना म्हाज्या लोकांनी कसो भाजपाक हाडलो म्हणटाय. म्हाजे लोक जे असले प्रमाणीकपणान म्हज्या वांगडा रावले. म्हाका कांय न्हू 7,300 हांगासर वोट पडलेले आनी जो जिखला ताका 9,000 पडलेले. हार्डली 2,000 जे आहा. म्हाजे लोक असले हेंच्यांनी कोणीय धांवडूंक ना. थोड्यांक तिडक येयल्या म्हज्या लोकांक, थोड्यांक राग येयलो. दॅट मिन्स तेंच्यांनी भाजपाक सपोर्ट केलो अशेंय न्हू. तांकां राग येयलो इतल्याकूच लागून की हांव हळडण्यां गेलो तांकां सोडून. हो एक राग जालो. दुसरो राग जालो तेंच्यांनी हांवें TMC घेतली. जी पार्टी सारकी नवीन आसली हांगासर आनी ती हांवें घेतली. म्हणजे तूं आपल्याक जाय तें करता. हो लोकांचो हो खरो मुद्दो आसलो आनी ते रागा बरोबर तेंच्यांनी खंयसरूय मतां मारली आसतली. पूण ते म्हजे तशें आयज रागार ना. जेन्ना ते हांवें सबंद मिडिया फुड्यान म्हटलें की म्हजी ही फावटी चूक जाली. TMCक जॉयन जावप ही म्हजी व्हडली चूक. थिवे सोडप, हळडणे रावप ही म्हजी व्हडली चूक. आयजूय तेंच म्हणटा हांव. तेन्ना त्या लोकांनी म्हाका माफ केलो. आयज ते लोक सबंद म्हज्या वांगडा आसा. ज्या लोकांनी नाराजीन वोट दुसरे कडेन मारलेले. अशें म्हणूं नाका तूं की तेंच्यांनी BJP निवडून हाडले. तेंच्यांनी BJP निवडून हाडले अशें कांय ना. पूण नाराजीन तूं अशें करता जाल्यार आमी अशें करतात. हे तरेचे जे वोट स्प्लीट जाले आनी ताका लागून हांगासर BJP जिखली. 2027 परत खंय तरी तुमी BJP नाकारली जाल्यार तो खंय तरी परत बॅकफायर जावचो ना, लोक परत नाराज जावचो ना अशें तुमकां दिसना? तूं पत्रकार, तूं BJPचो प्रवक्तो कसो विचारताय म्हाका हो प्रश्न. मागीर हांव सद्या तरी सांगता तुका BJPचेर नाराजी आहा लोकांची. BJPचेर नाराजी आहा. BJP 2027 येयना हांगासर. हांगा सत्ता परिवर्तन जातली. खंयची पार्टी येतली तें आयज सांगिना हांव तुका. जर विरोधकांनी एक बरो विचार केलो की सगळे कंबायंड येयले आनी एक बरो विचार केलो जाल्यार सत्ता परिवर्तन जावंक शकता. आनी विरोधकांनी जी फाटली फावटी केल्या ती मस्ती ना आमी इतले आनी आमी तितले, म्हणजे थोड्या पार्ट्यांक कितें दिसता की BJPक विरोध आहा म्हणजे आपल्याक सहज मत मारतलो झक मारीत. हें घडचें ना.
कंबायंड ऑपोजिशन जर येत जाल्यार BJP हांगरसून घरा वयतली, नाजाल्यार म्हाजे कडेन बेस्ट ऑप्शन आहा न्हू एज अ इंडिपेंडंट. हांव खंय तरी खंयच्या पार्टीच्या मोगान आहा, पूण तूं आयज जे म्हणटाय न्हू BJP कडेन हें जातलो, ही गजाल सारकी न्हू. तेजेर तुमचें कितें म्हणणें? आयज जी हांव विधानसभेन आसतना सगळ्यांक खबर आहा, खास करून म्हजे जे लोक आहा सिरसय थिवेचे अशे आसतले जेंच्यांनी गरीब लोकांनी कोमनीदाद जाग्यान घरां बांदलेलीं आहा, खास करून आमच्या गोंयच्या लोकांनी. हेंच्या पासत हांव सदांच विधानसभेन सरकार म्हाजो आसतना सुद्दां डिमांडाचेर आसूं नाजाल्यार बाकीच्या गोश्टीचेर आसूं ती कायदेशीर करची असो म्हणून, आनी त्या टायमार आमचेच सरकार आसतना, हांव आमदार आसतना आपले जमनीन घरां कायदेशीर करची. आपले जमनीन हो कायदो पास जाल्लो, कोमनीदादीचो खंय तरी फुडें उरलो, मनोहर पर्रीकर मागीर सेंट्रलाक गेलो आनी खंय तरी मागीर ती डिले जाली. पूण आयज हांव खऱ्यांनीच बरी गोश्ट जाली ती बरी गोश्ट, ह्या सरकाराचें अभिनंदन करता हांव. प्रमोद सावंताचें अभिनंदन करता, कारण तेणेन हो निर्णय घेतलो. कारण ह्या हितून बारीक लोक भरभट्टात नाजाल्यार बारीक लोकांचेर खूब त्रास जाता. घर म्हणजे हें सर्व सगळें. सो तेंच जर फाल्यां मोडटा, आयज मोडटा हें आनी तें म्हटलें जाल्यार हें जाता. ताका लागून हांव मुख्यमंत्र्याचें अभिनंदन करता. तेज्याच वांगडा हांव एक सजेशनूय करता, कारण हें जें बील विधानसभेन जेन्ना येयल्लें थंय विरोधकांक कोणाक कांय सारकें उलोवंक मेळोंक ना. बील आनंद फानंद म्हणजे डिस्कस सारकें ना जाता तें पास जालें. आतांच मुख्यमंत्र्याचें एक स्टेटमेंट येवपाक लागलेलें आहा की कोमनीदादीची NOC जाय पडटली हें घर कायदेशीर करपाक. आपूण फायन मारतलो, बरी गोश्ट आहा. हांवूय म्हणना की कोणाकूच फुकट जागो दिवचो. फुकट जागो दिवपाचेर हांवूय एग्री ना. तुमी कोमनीदादीची जी NOC म्हणटा थंयसर परतून घोळ करतले, म्हणजे लोकांक त्रास जातले. कोमनीदादी कडेन आयज कित्याक 30 ते 40 वर्सां पयलींची घरां ही आनी 30 ते 40 वर्सां कोमनीदादीक विचरूनच त्या लोकांनी घरां बांदलेलीं. मॅक्झिमम कोमनीदादींनी, हांव अशें म्हणना की सगळ्यात, पूण मॅक्झिमम कोमनीदादी तेन्ना जे कोण आसले पळय कमिटी ते जबाबदार आहा ताका. नाजाल्यार तेन्नाच तेंच्यांनी कंप्लेनी कित्याक करूंक ना, ते ओगी रावले. सो तेन्ना तेंचे कितें तरी साटेलोटे आसले आसतले. पूण आयज जर तेंची NOC परतून हाड म्हटली 30 ते 40 वर्सांनी, जाल्यार ह्या लोकांक परतून त्रास जातलो. सरकारान हितून थोडो फेरबदल करून जो कितें जमनीचो रेट ठरयता, म्हणजे आयची रेटीन वचो नाकात तुमी. आयज ती 10,000 15,000 रेट ह्या आमच्या बारीक लोकां कडेन जावची ना. त्या टायमा वयलो रेट आसपाक जाय. जेन्ना घर बांदलां 30 वर्सां पयलीं बांदलां जाल्यार 30 वर्सां पयलीं जो रेट आसलो पळय तो जावपाक जाय. सरकारान तो जे कोणी घर बांदलेले आहा, जमीन घेतलेली आहा तेजे कडसून तो हें करप, वसूल करप आनी तेतलो एक वांटो जो आहा हो कोमनीदादीक दिवप. जी कितें पर्संटेज धरून 40% म्हणत वो कोमनीदादीक सरकारान पे करप, म्हणजे तेजे कडलो वसूल करप आनी सरकारान पे करप, जेणे करून सगळे गोंयचे आयज जे सरकारान बील हाडलां तितून सुरळीत जातलें. नाजाल्यार हांव सांगता तुका 1 लाख कित्याक तर हांगा 10,000 सुद्दां घरां कायदेशीर जावपाची ना. हे जर अटी जर आसात, म्हणजे हे खुबश्यो आमी स्किमी पळयता त्यो दाखयतात भरपूर, पूण ते घेवंकूच शकना प्रत्यक्षान, कारण डॉक्युमेंटेशनाक लागून हांगा अडकून उरतले. मागीर तेजो बील हाडून कांय वेस्ट ऑफ हें म्हणटले ते. सो ताका लागून सरकारान हेजेर बरो विचार करचो की लोकांक ह्यो NOCच्यो आनी बाकीच्यो गोश्टी ना सांगता सरकारानूच ते जमनीचो रेट निश्चित करप पयलींचे रेटीन आनी तेतूंतलो एक वांटो काडून कोमनीदादीक दिवप. ना ZP डिक्लेअर जावन न्ही मागीर पळयता. लोक आमच्या वांगडा आहा, आमकां कित्याक टेन्शन घेवपाक जाय. लोक आहा आमच्या कडेन. सो आनी लोकांची कामां केल्ली आहा. ZP म्हणून तेणेन जी कामां केल्ली आहा, भरपूर कामां केल्ली आहा. आमी सगळेच कितें मिडियाचेर येता आनी कितें आमी फोटो काडून घालता अशें ना, पूण कामां प्रत्यक्षान त्या वाड्यार लोकांक दिसता. 5 पंचायतीच्यो तिका लागता तितून काम केल्लें आहा. सो हेजो विचार जो आहा लोकांचेर हांव सोडून दिता. लोकांनी सांगपाचें तें. तो आतांच आमी थरोवया नाका. वेळोवेळी म्हणजे तुम्ही आमदार असताना अथवा आमदारानंतर सुद्धा कोमनीदादच्या बाबतीत सदीत आवाज उठयला आणि आयज सरकारान जो कोमनीदादचे घटक आसात, भंडारी समाजान 2 गट जाल्ल्या, खंय तरी दुफळी निर्माण जाल्या. जे काही जे नेते आसा भंडारी समाजाचे ते बी वेगवेगळ्या गटान विभागलेले आसात. ह्या संदर्भात तुम्ही समाजाच्या बाबतीत कितें म्हणूंक सोदतात? 2 गट आहा म्हणटा पळय, ह्या दोनूय गटाच्या लोकांक देव रुद्रेश्वरान बरी बुद्धी दिवची, आनी हेजेर हांव कांय उलोवंक सोदिना.